मोगाच्यानो हांगासर जमलेल्या तुमकां सर्वांक लूर्द मायेच्या नांवान मोगाचो स्वागत मागता. मोरये मायेच्या दर्शनान होगलीके फावो जाले लूर्द शहर आमा सर्वांक देवाच्या मोगाचे एक देणे होपू एक जागो सगळ्या मनशा कुळाक जिणी परिवर्तन करून आनी मोरये थंय एक जावन पोवीत जिणी जिवो आपोवणे दिता. या पोई तळार जावच्या सव आजापां आमचो भवार्थ गूण करूंक आनी मोरयेचो आदार नातल्या सर भवार्थी लोकांक मोरये थंय एक जावन आदार दिता. कोंताचें भक्तीपोन आमकां मोरये थंय आनी आमचे मदलो संबंद वाडयता. रोजारीचें भक्तीपोन आमकां मोरये थंय एक जावन जियो आनी देवानी पेल्या थंय मोगाचो बांद सांबाळ करूंक आदार दिता. जराल इरादो
भुरगीं जावन आसात नितळ आनी निर्मळ. देखूनच लूर्द मांय भुरग्यांक दिश्टीक पडटा आनी तांचे मरिफात संवसाराक देवासमोर परगट करता. कुटुंब देवान संवसाराक दिल्लें वर्तें देणें. ह्या कुटुंबांनी जल्मल्ल्या भुरग्यांचे मुखलें भविश्य मोतीन दवरून ह्या तेरसा वेळार सर्व आमच्या भुरग्यां पासून विशेष रितीन मागया. ह्या भुरग्यांनी आवय बापायक मान दिवन देवाक मानवचें जिवीत जियोवन आनी मौल्या बरीत फुडार बांदून हाडून क्रिस्ताक आपल्या जिविता मरिफात साक्ष दिवन बरी भुरगीं जावन मोरी मांय आमच्या भुरग्यांक आदार दिवन दिवन मागया. दयाकन उबे रावात. भगवान पुरुषाचे कुर्वेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बाबाचे मोरी मांय आमा सर्वांची आवय ती आपल्या पुता लागी आमचे खातीर विनंती करता. आज आमची मागणी मोरये मुखान सोम्याक समर्पित करताना आमच्या जिवितांत कितें उणेपण आसा ते सर्व मोरयेक समर्पया. मोरयेचो आदार मागताना आनी तिच्या सांगतपणान जियेतना आमकां सर्गेचो अनुभव जाता. तर ह्या तेरसाच्या वेळार त्या सर्गीच्या मायेचो आदार आमी मागया आनी तिची ससाय जोडून घेवया. मोगाळी माये ह्या तेरसांत वाटेली जावची आमी आमचे सर्व इरादे आनी तेसवां तुजे मुखार जेजूक भेटोवन दिता. लूर्द शहरान भक्तीक आनी विविध आजापा मुखांत देवाचो मोग आनी काकळ अनुभव केल्ले परी हांगासरसच्या तुज्या भुरग्यांक दैवीक अनुभव जोडूंक तुजो आदार दी. भुरग्यांचे दिने आशेवच्या सव जोड्यां पासून विशेष रितीन मागता. आमच्या भुरग्यां मरिफात आमच्या कुटुंबांनी संतोश आनी मोग रास करूंक आदार दी. ह्या तेरसाच्या भक्तीपणांत हांव आमा सर्वांक बावार्थान वाडोवंक बरो शांतीर जावं मोगान जियेवं आनी बोक्सण्याच्या स्पिरितान भरून भगवंत जिणे जियेवंक आदार दी म्हूण मागता. आमेन. सत्मंता देवा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशें आमी पत्ता भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सुमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे बिश्टे जिजू देवाचे मये महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या संत ससो मिस्तेक पयलो मिस्तेक मोरयेक बुडवप कबार दिता. आदाम एवेच्या पातकाचो परिणाम जावन मनशाकूळ आत्मीक काळोखांत सांपडले. नेमलेलो काल भरती जातस देवान आपल्या एकल्यास पुताक अंकवार मोरयेतय मनशा सैम घेवन मनशाकुळाचे सडवणे पासून धाडलो. बडव्यान हाडलेली बरी कबार मरी संतोशान स्वागत करता.
आपण देवाची कालती साकन म्हणून मानून घेऊन देवाची खुशी आपणातही जाऊ म्हणून ती म्हणता. पवित्रत्मेच्या स्पिरितान वरून देवाच्या खुशेक कालती जाल्या अंकार मोरये आम्हा सर्वांक देवाचे खुशेक कालती मान घालूंक शिकय. तुझ्या पुतान जेसून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतसान जियोन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुझे बळादीक मजतीन आमकां तूं लाभय. आमेन. ह्या मिस्तेरा वेळार ल्हाना भुरग्यां पासत मागोव्या. आमच्या फिरगेजेच्या सव ल्हाना भुरग्यांनी पोय सभेचे शिकोवणे परमने जियो जानवायेंत वाडूंक आनी शेगुनी बरीत जिणी जियो आनी समाजेंत बरें नागरीक जावं देवाचो आदार मागया. आमच्या बापा सदींच्या तुजें नांव पयसा, तुजें आसाय, तुजी खुशी सदा जाता, तुजी संसार जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आनी आमचे चुकलेल्यांक पत्ता बोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटान ले आमकां निवा. देवाचे मये आमा बापया खाते विनंतीकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमामि कृपेंगले समीक्षे सनता So
दुसरो मिस्तर मोरी एलिझाबेथची भेट करता. मुनशापुळाच्या सडवणेच्या वावरांत आपणाक समर्पण दिवन कबला दिल्ली मोरी धवाधवी एलिझाबेथच्या घरा वेता आनी तिच्या सेवेक मुखार सरता. मोरयेच्या भेटे वरवीं एलिझाबेथ आनी तिच्या खुशयेंतलो बाळ सांजू हांव भोंवतेच पोयत आत्म्याच्या संतोशान भरली. मोरी माय आमकां आमच्या घर जेवण भाव भयणीची गर समजून मोगान सेवा करचे बरें मन दिवन म्हूण मागया. संतोष भरीत आनी सुडसुडीत स्वभावाचे अंकवार मोरये देव आमकां हेरान तरी बरें करून प्रेरण दिता. तुजे परी त्या प्रेरणान तक्षण पाळो दिवंक आमकां शिकय. माया मोगूस आमच्या जिणेंत पयलें स्थान घेव. तुजी उर्बेस जिणी आमचें प्रेरण जावं. आमेन. ह्या मिस्तेरा वेळार युवजना पासत मागया. विविध वायट सवयांक वळख जाल्या सर युवजनांनी कुटुंबा थंय तांची जबाबदारी समजून कुटुंबाच्या बऱ्यापणा पासत वावरून देव तांकां आदार दिव म्हूण मागया. आमचो बाबा सगळींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येव, तुजे खुशी सदांच जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आसून काढी आनी आमची सुखया भक्षिता तशी आमची पत्का भोगोस आनी आमकां ताळणी पुरवती नाका पूर्ण वाटेंतले आमकां निवार. नमान मोरये कुटेन मोरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सगळें आनी सदैव पोळ तुज्या खुशी जेसो. भगिवंती मोरये देवाची मये आमो प्रिया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाचे वेळार. आमेन. नमान मोरये कुटेन मोरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सगळें आनी सदैव पोळ तुज्या खुशी जेसो. भगिवंती मोरये देवाची मये प्रिया खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कुटेन मोरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सगळें आनी सदैव पोळ तुज्या खुशी जेसो. भगिवंती मोरये देवाची मये खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कुटेन मोरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सगळें आनी सदैव पोळ तुज्या खुशी जेसो. भगिवंती मोरये देवाची मये आमच्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कुटेन मोरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सगळें आनी सदैव पोळ तुज्या खुशी जेसो. भगिवंती मोरये देवाची मये आमच्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कुटेन मोरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सगळें आनी सदैव पोळ तुज्या खुशी जेसो. भगिवंती मोरये देवाची मये आमच्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कुटेन मोरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सगळें आनी सदैव पोळ तुज्या खुशी जेसो. भगिवंती मोरये देवाची मये आमच्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कुटेन मोरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सगळें आनी सदैव पोळ तुज्या खुशी जेसो. भगिवंती मोरये देवाची मये आमच्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कुटेन मोरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सगळें आनी सदैव पोळ तुज्या खुशी जेसो. भगिवंती मोरये देवाची मये आमच्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये कुटेन मोरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सगळें आनी सदैव पोळ तुज्या खुशी जेसो. भगिवंती मोरये देवाची मये आमच्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसा बी तसा आता आणि सर्वदा. आमेन. तुझी का कुलतीची
तिसरो मिस्तर बेतलेमांची सुसल माता संसार असो सुडवंदारची सुसल माताना ताचे आवयन ताका पाळयांनी गुटलोन एका कावणे दिदयलो कित्याक छात्रान ताका जागो नातलो संसारी रटावळींनी लेखावरते मग्न जाल्यार जेजू काळजान जागो दिवन कश्ट मारतात. आपले सोडवण्याचे कृपेन जेजू आताय आमचा काळजाचे दार बडयता. आज आमकां तसो ताळो आयकता जाल्यार आमचे काळीज आमी धारून करचे नाका. प्रत्येक जावन जेजू आपल्या भावा भयणी थंय जियेता म्हण ओळखून तांचो मोग करचे काळीज आमकां आसूं. बेतलेमाच्या कावणेन संसाराच्या सडवणदाराक जल्म दिल्ल्या अंकार मोरये आमच्या जिने आनी आमच्या भोवारी जेजूचे हजरपण वळखूंक आदार दी. जेजूक आमच्या काळजान पयले स्थान दिवंक आनी आमी देव विरांतीन आनी मोगान वाडूंक आमकां आदार दी. आमेन. ह्या मिस्तरा वेळार सव सल्या भुरग्यां पासत मागयां. चेडवां भुरग्यांक गौरवान आनी मनान लेखूंक गर्भांत आसच्या नेमत्या बाळकांक रक्षण दिवंक आनी समाजांत आसचें खोटेपण नाश जावं देवाचो आदार मागयां. आमचो बाबा सगळींच्या तुजें नांव पयसा तुजें आसाय तुजी सदां सदां तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिकां तशी आमची पत्तां भोगोस आनी आमकां ताळणे दोडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवा. नमान बरी कृपेन भरले समीक्षे संगता स्त्रियांत तू सदैव आणि सदैव फॉल चुकीचे जिजो भगवंती मुरिये देवाचे मये आम्हा पापियांगाचे विनाधिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा. तुझी का कुर्तीची अधिक
संगी कन्या रामाई आमच्या तालोकाची राही सर्यादीच्या मोगनवाडी आमका बजोषाची बोलण्या संगी कन्या रामान माहिती आमच्या तालोकाची राही सर्यादीच्या मोगनवाडी आमका बजोषाची सौतो मिस्तेर मोरी बाळो जेजू टेम्पलान बटेता मोयसेच्या नियम शास्त्र प्रकार प्रथम जल्मलो हर एक चिरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय आसलो जेजूची माय बाप मोरी आनी झुजे जेजूक टेम्पलाक व्हरूंक देवाक ताचे समर्पण करतात दमशास पाळूंक उर्बेवन जावन आसली मोरी आनी झुजे आमकां आमचे समर्थचे कायदे पाळूंक देख दितात देवाची आज्ञा पाळून टेम्पलान तुझ्या पुता जेजूक समर्पण दिल्ले भव्यन मोरये पुवी स्नाना वेळार आमकां टेम्पलान समर्पण दिल्ले गडीत नियाळ करूंक तुजो आदार दी हे समर्पण दिसपट त्या जिवितांत पाळूंक आनी आमची चिनी पोयपणान जियोंक आमकां तुजो आदार दी आमेन ह्या दिसांनी परिक्षेक तयार करच्या सर भुरग्यांक कसल्याच अडचणीक ओळख जायनासतना उर्बेन तांचे लिसांव शिकोवन बऱ्यान परिक्षा बरोवंक आदार दी म्हूण मागता हांव सांगतास शिक्षणांतल्यान वंचीत जाल्ल्या भुरग्यांक आनी बाल कामेल्यांक देव राखो दी आनी सांबाळू दी म्हूण मागया आमची पाता आमका बोल
सोमिस्तर सुकलेलो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. जेजू तेंपलान सुकोन वेताना मोरयेक आनी झुजेक जाल्लो आकांत विशेश. ह्या आकांतान पाटी येवन जेजूची सोदना करून जेजू तांकां मेळटना तांकां जाल्लो संतोश वर्णूंक जायना तसलो मुनयेत. भुरगीं आमकां देवाचें देणें, तांकां देव भिरांतीन आनी बऱ्या मौल्यांनी ल्हान व्हड करची जबाबदारी आधुनीक संवसारांत पाळूंक जाय ती पांतावनां आसात. आमची भुरगीं सुखी करतना तांकां सवाल करचें धेर आनी तांकां सारके वाटेक हाडची विविध वाटो मोरी माय ह्या मुखान आमकां दाखोवन दिता. भाग्यवंत कुटुंबाक सांबाळलेल्या मोगाळी माये, तूं आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण वळखून घेता आनी आमची कुटुंबां तुका समर्पण दिता. कुटुंबाची जबाबदारी धैर्यान पाळूंक आदार दी. आमची भुरगीं सुखी करतना तांकां तिदवंक आदार दी. आमच्या भुरग्यांक धार्मीक वडिलां आनी शिक्षकांक तिदविताना सोसनिकायेन ती घेवं आनी भुरग्यांक सारक्या वाटेक हाडचो वाटो स्विकार करूंक तुजो आदार दी. आमेन. ह्या मिस्तेरा वेळार शिक्षकां पासत मागया. भुरग्यांचो फुडार रुपीत करच्या सर्व शिक्षकांक तुज्या सत्तेन भर. मौल्या भरीत शिक्षण शिकोवंक आनी भुरग्यांचो फुडार बऱ्यान बांदून हाडूंक तांणी करचो वाव फळाभरीत जावं म्हूण मागया. आमचे
पुढचे मये नमनम चाजवा अमृताने मुरोषा तुका आम्ही उलो मत्ता आणि वर्देशी विश्वता या तुका जाहना सला अस्कार उसका सोन आणि तुका आदलान करता तर तू आमचे शिकाये हे तुझे वापरचे वळे आमचे वय पुरती आणि या पुरतीच्या उपरां तुझ्या कृषीचे सलीम फळ येसू कामता करे हे दयाळी हे मोगाळी हे निरोगी अनुवाळी बघे होती देवाचे मये आम पासून विनंती कर सोम्य आका कुलतामची कर ख्रिस्ता आका कुलतामची कर सोम्य आका कुलतामची कर ख्रिस्ता ऐकम का ख्रिस्ता दयन ऐकम का सर्गिंचा देवा बाप्पा देवा पुत्रा संसाराचा तारो देवा पवित्रत्म्या शांती सीमात्रीन दादी एकाच देवा भाग्यवंती मोरिये भाग्यवंती देवाचे माये भाग्यवंती अंकारीचे अंकारी ख्रिस्तचे माये कोविड सभेचे माये देव कृपेचे माये भोवनी तळी माये कत नसले माये आपट माये मग पात्र माये विचित्र माये सुबोधिनी माये रसनाराचे माये सोडवंडराचे माये भौशणी अंकवारी माना पात्र अंकवारी परगोटम फावो झाले अंकवारी पदवेदार अंकवारी दयाळी अंकवारी विश्वासी अंकवारी नीतीच्या आरस्या जानवायच्या आश्वासना आमच्या संतोषाच्या कारणा आत्मिक पलंगणा मान फावो झाल्या पलंगणा भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा गुप्त गुलोबा दाविदाच्या बुर्जा दाड्याच्या बुर्जा सुवर्णाच्या मंदिरा सोल्याच्या आरका सर्गींच्या दरवट्या फांतापराच्या नेकेत्रा पिडेस्ताचे भलायके पात्याच्या आश्रया दुखेस्ताचे भुजावने क्रिस्तवांच्या आधारा पोडव्यांचे राणे पात्र्यार्थांचे राणे प्रवादींचे राणे अपोस्तलांचे राणे मार्तिरांचे राणे अंकवारीचे राणे सुमेस भक्तांचे राणे सैमाच्या कथावेन घर बेसंभवले राणे सर्गी घेतले राणे भू पवित्र सारीचे राणे कुटुंबाचे राणे समाधानाचे राणे देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनंती कर पाप सेबाच्या इराद्या पासून आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे राज आमका येऊ जे कशी सरकार जाता तशी संसारान जाऊ तुझे संगता स्त्रियामित तू सदैव आणि सदैव फॉर जीस चेंजेस
पुत्राक आणि पवित्रात्म्याक मुगचनो हमें नियाणा के तायर करिया सा मातेवाची शुभवार्ता अध्याय दोन ओळु तेरा तावण बावीस पर्यंत सर्वेस पो तुमचे सवे असो तुमचाई सवे असो सा मातेवा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या इजिप्ताक पलायन ते गेल्या उपरांत सरेस परसो एक दूत जुजेक स्वप्नान दिसती पडून म्हणालो उठ बाळकाक आणि ताच्या आवयक घे आणि इजिप्ताक पळून वस पत्त्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यंत थंयच राव बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताचे स्वप्नाकाचार आसा जुजे तक्षण उठलो आवय भुरग्याक घेवन राता राती इजिप्ताक भायसर गेलो आनी हेरोदच्या मरणा पर्यंत थंयच रावलो असें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिपात सरेस्परान म्हणलें तें इजिप्तांत म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो त्या ज्योतिशांनी आपणा टकयलो समजस येदो सगळो सुरागान गडबडलो ज्योतिशा तावण निगंट करून घेतिल्ल्या वेळा सरीत जावन बेतले मांड आनी भोंवतणी आसल्या सडणे दोन वर्सांच्या सुमी चेरक्या भुरग्यांक ताणे जनदान जिवशी मारयले तोळ पूर्ण जालें एरमिया प्रवादी मारिपात म्हणलें तें रामादायकाली एक जात बो रुदान आनी कठीण वेळाप राखेल आपल्या भुरग्यां बसून रडताली ती अंतरले देखून भुसोवन घेवन ती आयकणा जाली हेरोद मत्तस सरेस्परस दूत इजिप्तांत जुजे स्वप्नान दिश्टी पडून सांगूंक लागलो उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इस्रायलाच्या गांवाक फाटीं बस कित्याक भुरग्याचो जीव काडून सोदतले ते आतां मन पावल्या जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इस्रायलाच्या गांवाक फाटीं आयलो देवाचे उतर ये वाकणी तुका ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता ते म्हज्या मोगाळ भुरग्यानो भावानो आनीक भयणीनो हे दोडवरक संवसारांत जायतीं पिंतुरां फिल्मां तयार जाल्यांत जेजूच्या आजिनिये विशीं आनी मरियेच्या आजिनिये विशीं पूण एक पिंतूर थोड्या वर्सांनी तयार जाल्लें दिसलें आनी ताचें नांव आसा मरी आपल्या पुताची आवय मरी आपल्या पुताची आवय आनी तें इटालियन भाशेन तयार केल्लें फिल्म पिंतुरो ताचो बरयणार आनी दिग्दर्शक लंबाडो म्हणलो तसलो एक बोस सोबीत अर्थाबरीत मरये विशांत मरियेच्या आजिनिये विशांत आनी मरी कशें सर्वसवाच्या सगळ्या चरित्रांत पूर्ण तरान देवाच्या योजना वांटिल्ली जाता
uoasă, să guloia pintură, să sare am să. E pintură pără el loc. Papal pratinidic, cardinal Paul Papad, to semăna lor. Acea păi le avem zahit din pintură am pără el antă, pun e pintură, prăte examenă, mânșiancea, jinie ce prabavă ce însate. Bavarta ce, antu am ca să cădanchi să învățata, că si mări आपल्या पुताची आवई सोडूनीच्या कामात तिने वांटो घेतलो मातनी वांटेली झाली आणि असे देवाचे योजन मोरिये मुखांत संसारात पूर्ण झाले जेजूच्या येणे मारे पार मग अचानो आज या नवनाच्या विषयाक चिंपाक आणि प्रत्येक जाऊन आमच्या नियाळाक आज विषय असा आम्ही आता नियाळ करचो थोडं वेळ मरी कुटाम सांभाळणवरोंक आमकां शिकयता मरी कुटाम सांभाळणवरोंक आमकां शिकयता ती कशें शिकयता दोनूच संगती आमच्या नियाळाक आमी घेवया पयली संगत जावन आसा मरयेन आपलें भाग्यवान कुटाम कशें सांबाळ्ळें दुसरी संगत जावन आसा मरी आमच्या कुटुंबाचे आद्यासण आमी काण घेजय दोनूच संगती मोठ्यान आमच्या नियाळाक आज आसात म्हजे सांगता थोडो वेळ तुम्ही या नियाळाक रावा मरयेन देवाच्या कुशे प्रमाणे जेजूक या संवसारी जल्म दिलो आनीक जेजू जल्म दिल्या उपरांत बेतलेमांत भाग्यवान कुटुंब आसता आसतना जेजूच्या जल्मा उपरांत एक खबर ती सांजूजेक मेळिल्ली पय पुस्तक मरयेक मेळिल्ले म्हणून सांगना सांजूजेक सपनांत सरेसपणाचो बुडवो दिश्टी पडटा आनी कितें म्हणटा हाडे बाळकाचो जीव रिस्केर आसा हेरोद जेजूक दिवशी मारूंक सोदता त्या देखून कितें करीजय पळापळ घेजय पळापळ म्हळ्यार कितें कांय चिंतूंक ना इमिडियटली यू सिंपली स्टार्ट इंग्लीश भाशेन म्हणचें जाल्यार कांय चिंतना धरूंक ना आणि वस्तू काय राहू ना लिस्ट करूंक ना पळापळ घेवचें म्हळ्यार काय कुठले सलचन्स कोणाक कान घेवन चलचें मरयेक बाळकाक आणि जुजे तेगा खंय गेली जागोय सांगला सपनान हे जिप्ताक पलायन करी जय जागोय सांगला अर्जंट वसा जय आणि त्या देखून जुजे कितें घेता मरये घेता पवित्र पुस्तक म्हणटा बाळकाक घेता आणि पलायन करता पूण मोरये विशयान कांय सांगना पवित्र पुस्तकान म्हळ्यार मोरयेन कितें केलें कांय सांगना जुजे सोपान पडलें सपनांत देवदूतान सांगलें सरस्वदूतान सांगलें कुडले बाळकाक आणि मोरयेक आपणून वस मोगाचें न्हू एका जबाबदारी आवयची भुरग्यां पळोवचें न्ही गे जुजेन पळोवना म्हणलें जुजेन पळयलें ताका सपनान बरो दिश्टी पडलो पूण आवयन भुरग्यां काणज बापय कान घेतात पूण आवयन पासलें आनी भुरग्यां धरणारा जाय आतां हांगासर आवय आसात आमी चिंतयेत एका आवयन मरयेन कितें केलें जेजू तिणें पासलेन धरलो जायजय आनी बेतले मातां न्हू हे जिता कितली वाट सांग लुकासो वांजेर धवो आदल्या अध्याय आमकां काडल्या थंयसर वाचूंक मेळटा जेरुजलेमांतावन जेरिकोक एक मनीस भायर सरलो सोरांच्या हातान सांपडलो तशें म्हूण सांगल्यार त्या वेळार ना गोंयचे मनीस आशिल्ले त्या वेळार वेयकारां तितलीं नातल्ली सोलोन आसा जाय आशिल्ले आनी दिसाक आनी राती सोलोनाची वाट असल्या वाटेन जुजे मरयेक घेवन गेलो जेजू बाळकाक मरयेन आवयन धरलो जायजय आनी धरलोसो सक्कड विलारी मरयेनी केली आनी अशें तांचें पयन कशें जालें आनी मरयेन कितल्या ददोसकायन कस्तांनी जेजूक धरन पासलें ती इजिप्ता थंयसर गेली आनी दुसरी संगत हेरोदीच्या मरणा प्रांती फाटी आयली तशें म्हणटा आसतना परतुणी मरयेची जबाबदारी आवय जावन जेजू किसें पासलें धरन तिणे फाटी हाडलो आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा ती नजरेतान जियेली आनी थंयसर मोरयेची कुटुंबाची जबाबदारी अखेर जावना जेजू व्हड जालो मनशां मदें
देवामध्ये जाण वाहणं आणि प्रायण जे जवळजात असताना मर येणं जे जोची जबाबदारी एका पुताचे करचे बरी हांवें ते घेतले. मोगाचे न्हू दुसरें जावन आसा जेजू टेम्पलान सुकुल्लो 12 वर्सांचो आसतना. हे आज आमी मिस्तेरा वाड्यार नियाळ्ळो तसलो आनी 12 वर्सांचो टेम्पलान सुकलो परबे गेल्ल्या वेळार जेरुजलेमाच्या आनी थंयसर सुकुल्ल्या वेळार ही आवय बापाय सांज जाय आनी मरी थंयसर वेता ते पूण फाटी येताना जेजू ना. 3 दिसा उपरांत सोदून सोदून जेजू खंय मेळ्ळो देवळान तो आसलो. तो थंयसर शिकयतालो आनी कोण उलयली पयत पुस्तक म्हणटा मोरी उलयली आनी म्हणे पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें. पयत पुस्तक उतरां पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें तशें म्हळ्यार तुवें कांय मोस केलो म्हण न्ही तूं फाट जालाय म्हण न्ही म्हळ्यार आमकां कित्याक सोदून केलो म्हणलो विशय आनी जेजून कितें जाप दिली म्हज्या बापाच्या कामांत मिसावांत हांवें हांव आसो म्हूण तुमी नेणां आशिल्ल्यात की जेजुणी कांय व्हडली जाप कश्टांची दिवना आमकां दूख जावची दिवना मरी येणी एका आवय बरी सारली पुता तुवें आमकां कित्याक अशें केलें. मरयेची जबाबदारी एक आवय जावन मरयेक जेजूचेर हुस्को आसलो आनीक सांजूचेर हुस्को आसलो आनी त्या देखून मरयेन इसारलें आमकां दोगांक कित्याक कस्तार घालनाय म्हळ्यार कित्याक सोदूंक केलें. एक आवयन इसारचें उतार मरयेन आपल्या पुताक विसारलें. तिसरें जो समाजेर काडल्यार अध्याय 2 थंयसर वाक्य 1 आमकां कळटा कशी मोरी आनी जुजेक लग्नाचें माटो आपोवणें आसलें खाणा नागारी आनी थंयसर वायन म्हणो पडिल्लो कोणी उलोवं ना भशे तांचे भितर उलयलें जाय जाय हें कळ्ळें जेवण कितें इत्यादी इत्यादी कितें आमी चिंतेर कितें उलयल्लें पूण मोरी कितें करता ती कोणाडे उलोवं ना विरोध उलोवना पाट जालें म्हणना कार्यें पाट जालें म्हणना तिणें कित म्हणें तांकां वायन उणो पडला कोणा कडेन कोणाडे सांगूना आपल्या पुता कडेन म्हणें तांकां आनी वायना तितलेंच एकच उतार तांकां आनी वायना कितें म्हळ्यार तुका काम करियत तूं म्हजो पूत आसूत कितें म्हळ्यार तूं तांकां कुमो कर आनी कितें गेलें उपरांत आमकां सांगलां थंयसर तूं तो कितें सांगता तें तुमी करा साकरा तें उदा भरून सांगलें मांड्याणी अशें मरयेन कितें केलें त्या क्रिस्तांच्या वेळार त्या कुटुंबाक मरयेन कुमो केली खाली बागेवन कुटुंबान मात न्ही आनी एका कुटुंबा केल्ले कडेन मरी थंयसर तांच्यो गरजो पळयता आनी तांकां वायना म्हळ्यार रत्त सुमार तांचे मरव्या देता इत्यादी आनी इत्यादी आनी इत्यादी जायत्यो संख्या आसात पूण मरयेन म्हळें आनी तांकां वायना कांय म्हणी कर आपल्या पुता कडेन. मोगाचे न्हू हांवें म्हणलें मोरी आमची आवय ती आमच्या कुटुंबाक आदर्शची मोरयेक आमी कशें आदर्श जावन काण घेवचें आनी त्या देखून अमेरिकांत लग्न जाल्या उपरांत काजार जाल्या उपरांत एक रिवाज आसा रिवाज ही बरी ती चारित्रेन बरोवन आसा ती रिवाज अशी काजार जाल्या उपरांत इगर्जेन काजार जाल्या उपरांत ग्रोट्टा कडेन येतात की सक्रमणाचे काजार आनी थंयसर व्हंकल न्हवरो रावतात की वसोवणो आनी ती संप्रदाय कितें म्हळ्यार ट्रेडिशन कितें म्हळ्यार व्हंकल एक बूक करता ग्रोट्ट्या कडेन मरयेन असे आद्यान मरी रावल्या आनी हातांत बूक को दिता की फुलांचो आनी व्हंकल म्हणटा की मरये माये तूं आमच्या घरा येताय गे ये म्हळ्यार मरयेक बुक्को दिवन मागोणो ती व्हंकल म्हणटा की तूं आमच्या घरा ये आमच्या घरा राव कितले बरें सोद पळया मरये माये तूं आमच्या घरा ये मोगाचे न्हू आज आमी सकडांनी म्हणा जाय आनी प्रत्येक जाण आवयाणी म्हणा जाय सकडांनी म्हणा जाय म्हळे प्रत्येक जाण आवयाणी म्हणा जाय मरये तूं आमच्या घरा ये त्या जाणा काय ये उणेना आज आमच्या कुटुंबांनी सक्कडी संती आसात बरें ते आमी आदल्या काळार आसले बरी आसूंक जायना आमी समाज वटू चला जाय संवसारा वटू जियेस जाय पूण बऱ्या तरान जियेस जाय देव बऱ्यान तेन जियेस जाय
आणि त्या देखून काय उणे असल्यावर आम्ही किती म्हणजे आमच्या घरांनी हाडून प्रयत्न करतो. आम्ही किती म्हणणार आम्ही एका स्टेजीक पाव जाय म्हणटा इंग्लिश स्टेज म्हणणार हे घरांनी जाय जाय कित्या म्हणून करणार आम्ही ते हाडूंक प्रयत्न करता व्हडल्यांनी तरी इतलं संगती आमच्या घरांनी असा जाय ती बरी गजाल आमकां कुटांब जाय. पूण आनीक उण्या पडल्यो जायत ते संगती आमी हाडूंक जाय आमच्या कुटुंबांत मागणी आसूं जाय समाधान आसूं जाय मोरी खंयच्या घरा आसा कुटुंबांत आसा थंयसर पयिल्लें एक मागणी जाय समाधान जाय कुटुंबाचो तेज जाय मागणी म्हळ्यार कुटुंबाचो तेज जाय. आनी त्या देखून आज ह्या सगळ्या तेजसाक हांव थंयसर आदार आसलो कितले बरे उलय आमी म्हळे कितलो बरो नियाळ आमी केलो जर आमच्या कुटुंबांनी सांगाता बसून असें कदेलांनी न्ही तरी आमच्या आमच्याच जाग्यार बसून आमी तेज म्हळ्यार कितलें बरें आसलें तुमी म्हणटा आमी म्हणनात म्हणणी पूण कितल्या उर्बेन म्हळ्यार सांगाता भुरग्यांक घेवन म्हळ्यार एक आवयची जबाबदारी वरती जावन आसा भुरग्यांक सांगाता घेवन तेर्स म्हणचो. आनी त्या देखून आज आमी एक स्लोगान म्हणा जाय घरा वेता आसतना कितें म्हणा जाय ये या आमी तेर्स करया तितल्यान ते ये या आमी तेर्स करया आनी उरल्याणे म्हणा जाय आमच्या कुटुंबान आमी तेर्स करता तोच स्लोगान आनी ते आमी म्हणा जाय ये या आमी तेर्स करया आमच्या कुटुंबान आमी तेर्स करता जर तर तितले आमी आंगातान म्हणून गेल्यार आमची कुटुंबां बघेवन जातली मर्येक आमच्या कुटुंबां आदर्श अंकान घेतल्या. लुट्स सायबिणीच्या फेस्ताक आमी तयार करता 1850 आनी 8 इसवेन फेब्रुवारी 1 तारखेर मोरी लुट्सांत बर्नादेस सुबीर म्हणल्या 14 वर्सांच्या सलयेक दिश्टी पडली ती सली दुर्बोडी आनी त्या देखून चरित्रां म्हणटा 18 पावटींनी दिश्टी पडली की केदाळ तावण फेब्रुवारी तावण जुलय ऑक्टोबर पर्यंत 18 पावटी दिश्टी पडली चरित्रां पत्त्यान पत्त्यान आनी एका दिश्टी पडणे जिवायन तिणें कितें म्हळें मरये मरयेन बर्नादेस सुबेऱ्योक तिका एक संदेश दिलो सो संदेश हो जिणी बदलावपा खातीर मागा जाय दुसरें तेस म्हणा जाय दान धर्म करी जाय तीन संगती सांगल्यात पयलें जिणी बदलावपा खातीर मागा जाय आमी तेस म्हणा जाय पदकांच्या बोक्सण्या खातीर आनी दान धर्म करी जाय दान धर्म आमचे आसल्यार आमी करता आसल्या खंडीर करतात पूण आनी दोन संगती गरज जाय हें कितें तेस म्हणा जाय पापकां तावन पयस रावं जाय मोगाच्या न्हू कुटुंबाचो तेस सांगता म्हणल्यांत संतोश आसा पापकां तावन पयस रावंक तितले मात न्ही कुटुंब सांगता दवरूंक खंडीत आमकां संदर्भ तेस आमच्या कुटुंबांनी आमच्या संस्थाचे प्रमाणे आमच्या देश आज आमच्या कुटुंबांनी तेस म्हणटात ती बरी संगत हें उरय जाय आमी जर तर खंयच्याय संदर्भात तेस म्हणू जाला जाल्यार आज नितळ करया आमच्या कुटुंबांनी तेस म्हणून खंयचें कुटाम सांगता मागता तें कुटाम सांगता रावता ही आदली गाद एका जदवीर पद्रेवान सांगिल्ली खंयचें कुटाम सांगता मागणें करता तें कुटाम सांगता रावता आमी सांगता रावया गी तेस म्हणया गी कुटाम सांगता दवरया गी भुरग्यांक बरी देख दिव्या गी आवयां खातीर मागया गी आनी मागा जाय सकडी आवयां खातीर मागया आमच्या आवयो प्रत्येक जावन मोरये बरी जावन भुरग्यांक देखी बरी जावन दित आवयन सांगिल्लें बरी भुरगीं तर खंडीत आयकतात आनी आवयक मान आनी गौरव दितात आमच्या आवय खातीर आज आमी मागया सकड आवय खातीर मागया जर तर देवा दिन जाल्यार तांकां सस्ना विशय मागया आमच्या घरा कोण भाऊ भयणी वण्यो आसात तांच्या खातीरय मागया देव तांकां आस्वादन बरोवन दी त्यो स्त्रियो आमचें कुटुंब सांबाळच्यो आनी आमकां रक्ष दसल्यो. दुसरें आनी निमाणें आमच्या कुटुंबांनी समाधान जाय देखून समाधान आमकां मेळ्ळें जाल्यार खंय वसायचें म्हणना कुटुंबांत आसा कोणाक तेच आसा मागणी आसा कुटुंबाची सांगता जेवता थंयसर मोरी आसा भगेन कुटुंब आसा थंयसर समाधान आसा देखून समाधान सुद्दां आनी खंय दुसऱ्या कडेन वसायचें म्हणना खंय आसा आमचें समाधान समज आमचे कुटुंबांत आसा हें समाधान आमकां सगळ्यांक जाय जाय मोरी आमच्या आदर्शान दी सा बेर्नादान म्हणलें एक मागणी आसा भोवचें तुमकां थोड्यांक खंडीत बायपाट आसा तें तुमच्या घराणें म्हणटात हे मोरये
तुझे आश्रय दौरल तुझे मज सोदर कोणस मेला नसताना तो पाठी वसा सोना ये मरिए तुझे आश्रय दौरल तुझे मज सोदर मैं तुझेकडे मागुरल ती मेला नसताना कोणस पाठी वसा सोना असं भरोसा आमचं मोरियेचेर तो आम्ही दोरिया आणि मोरियेक आमच्या कुटुंबाची राणी आम्ही करिया आणि आता हांव म्हणटा येया तीर्थ म्हणया येया तीर्थ म्हणया तुम्ही म्हणा जय आम्ही तीर्थ म्हणटाले हांव तीन पटी म्हणया गे येया आम्ही तीर्थ म्हणया वय आम्ही तीर्थ म्हणटाले येया आम्ही तीर्थ म्हणया वय आम्ही तीर्थ म्हणटाले येया आम्ही तीर्थ म्हणया देव बरें करूं मोरियेक जाव मान देवाक जाव महिमा एक घडी बरं आम्ही उभे राहूया नवीनाच्या तिसऱ्या दिसा आम्ही आसाव मरिये लागी मागल्ले आमकां खंडी सावन मेळटा म्हणली आमची पातयेरी ह्या सपातयेरेन सपारसणांनी आयच्या दिसा मागोंक विनंती केल्या ह्या सर्व त्या वापसत आनी आमच्याय कासकी त्या वापसत प्रत्येक रितीन आमी मागया चार सणांक एक सुऱ्यांक भें आसलेले निवारून आनीक बरें दैन मेळोन मरिये माये मुखांत्र देवा लागीं मागतात त्या घर्शणांची जाग्याची कोर्तीची केस इत्यर्थ सावंक आनी सागो बऱ्या मोलाक विकून वसोंक विनंती करतात सो जाणांनी तांच्या भुरग्यांक बरी सैरीक मेळोंक मागणें विचारला आडसणांक शिकपांत यशस्वी मेळोंक विनंती करतात धा जाणांक परगांवांत तशेंच गांवांत बरीं कामां मेळोवं आनी दिसपडतो ग्रास मेळचे पासत विनंती करतात एकल्याक परगांवांत जाल्ले रीन बेगीनच फारीक जावं आनी समाधानाचें जिवीत मेळोवं आशयता सो जाणां कासारी सोण्या थंय एकामेक आसलेले थंय उणें पळोवन वायट संवयो सांडून बरें कुटुंब बांदून हाडून आदार मागतात एकल्याक बसायलेलो सांबाळ मेळोवंक विनंती आसा एकल्याची बाणतेर बऱ्या रितीन सावंक विनंती आसा बारा कुटुंबाची वडिलां तांच्या भुरग्यांक आनी कुटुंबांत शांती समाधान मेळोवंक विनंती करतात स जाणां भुरग्यांक वा स जाणां जोड्यांक भुरग्यांचे देणें मेळोवंक विनंती आसा ह्या दिसा बराबर आमच्या भुरग्यांचो एक घडी बरो आमी उगडास काडया शिक्षणीक वर्साच्या अकरेच्या नंतर आमची भुरगीं आसा शिकोवंक तांकां बरी मत मेळचें पासत आमच्या भुरग्यांक बरो फुडार मेळचें पासत आमी मागया समार सणां पिडेस आमच्या कुटुंबांनी सेसारां भोंवतणी आसा बरी भलायकी मेळचें पासत आमी मागया आमच्या गांवांत शांत समाधान आसचें पासत आमी मागया उदार मनाचे दान दिले दान दिलेल्या देवाचे आशीर्वाद आम्ही मागया ह्या फेस्ताच्या तयाराय खातीर सभार सणांनी निस्वार्थी सेवा दिवन आसा मरी माई तांकां आपल्या बेसावांनी भरून दी आनी नवेन आमी करता आसतना आमचे लगी साहित्य आमची कुटुंबाची भुरग्यांची त्या सवा इरादे आसात इकडी भर मावून परी मरियेच्या पांयांतळ आमी दवरया लोट साहिबिनीक नवेनाचे मागणे आम्ही म्हणया तुमचे लगी कळतील आसा तुम्ही कान घेवची हे मागणे सांगत आम्ही म्हणया देवाचे नये आमचे शेताये कथावेन अंकवार मरिये पिडे संजय भलायके पक्कांच्या आश्रया दुखे संजय प्रशावने आणि आमचे मोगाळ उर्दुमाये आमचे अस्त आणि पिडाशेरा तू सरभूषणाय लोर्द शहरांतल्या ग्रोट्यांत तू दिस्तेक पडलेले घडयेता आसपर्यान सबारसणा विविध उपकार तू देवांतान जोडून दिताय तुझे मजते आमकां येदवर वर्यान मेळिल्ल्या सरकारांचो उगडास काडून देवाक आमी अर्घा दिताना आमकां फेरांतायन उपकारी मनाची सांग प्रेरण दी ओ मोगाळी माये तुजे मजतेन सबारसणा कुडीचे आनी मतीची भलायकी लाभल्या
आम्ही तुझे भरगे तुझे आवय सारख्या मवाड मगाचेर मागीर तुझे सरशी दामोन शी येता आणि आमच्या कळसाचे अत्रे तुझे समोर दवरता. सर्व वाईट आविघ्नांतले वाऱ्या वादळांतले अवघडान वरांतले आणि दुस्मनाच्या हातांतले आमकां राखून कर. बऱ्या आणि सदाच्या वाटेन आमची मेटा तूं समाड. आकस्मीक नादायक मनांतले आमकां निवार. पदकांत धावन आमकां भयस दवर. कश्टा वेळार पातयेरेन आनी तिरासणेन तुज्या पदा जेसूची देखीव देवा बापाचे कुशे कल्दीमान घालून आमकां कुरपा सोडून दी. देवाच्या मोगा पात्र जाल्ल्या ही लोद माई आमचे पासो आमच्या भुरग्यां पासो आमच्या कुटुंबा पासो आनी आमच्या धर्मिका पासो आनी आमच्या भिरगस कुटुंबा पासो देवा लागीं विनंती कर. सांग धर्मा दिता हांगासर दर्सा गजर आमच्या सर्वांचेर लोद मायेची बेसावा मागोवन दी. आमी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित जावं तुजे राव संपाई तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. नमान मरिये कृपेन बरले सम तुझे संगता श्री एम तुम सुदीप आणि सुदीप फॉल तुझ्या कुशेन जेसोन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या गीत आम्ही गव्या. नमान मरिये कृपेन बरले सुम तुझे संगता श्री आम तुम सुदीप आणि सुदीप फॉल तुझ्या कुशेन जेसो. आणि देवसो पोतमरी सलो नमान मरिये कृपेन बरले सुम तुझे संगता श्री आम तुम सुदीप आणि सुदीप फॉल तुझ्या कुशेन जेसो. भगवंती देवाचे मये अमपसत विनाती कर. प्रार्थुया मागिया इसनिया ब्रिचा शुभवर्वी तुझ्या पदान ब्रिस्तान अंशपण घेतल्या आम्ही जण झाल्या त्याच्या पुस्तान दिशावरती जीवनपणाच्या नदा आम्ही पावशे तुझ्या कृपा आमच्या अंतस्थान आणि वत मनाता त्या ख्रिस्त आमच्या शम्या मरिफात. आम्ही महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवगल्या आपली आमच्या रक्ष्या सतीं जे देयेन कदे लाई ते जे देवेन म्हणजे मोज बुडाय घरा करी सांभाळ सदै. आमी सस्न सविशिव गीतांका इशमिया आणि निरंतर प्रकाशांचेर प्रमोदी समाधानां दे विशेव घेऊन दी. आमी मगाचनो हंगसर येवनो कुटुंब सांभाळच्या विशयन मरिये मायेची देख आमकां समी सांग दिल्या आणि देवाच्या उतरासो नियाण दिला मनादीक बाप फ्रांसिस डिसोसा. तुमच्या समेस्तांच्या तर्फे हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दराण आशिर्वादां बेसावां तांचेर हांव मागतां. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं.
आणि सर्व पद वेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आपला आशीर्वाद घालू सुनिया क्रिस्तचे शांतीन हा तुमका धाडता